सत्ताधारी गटाच्या स नगरसेवकांनी बहिश्कार घाल्ल्यान मंगळारा पेडणे पालिकेची बसका जावंक पावलीच ना. नगराध्यक्ष डॉक्टर वासुदेव देशप्रभू आनी विरोधी पंगडाचे तिनूच नगरसेवक बसकेक दिसले. नगराध्यक्ष विश्वासात घेना म्हणून सत्ताधारी नगरसेवकांनी बसकेचेर बहिश्कार घालो म्हणून सुत्रां सांगतात. नगरसेवकांक विचारनासतना पेडण्या इंधन प्रकल्पाक सुवात दिल्ल्यान नगरसेवक आनी नगराध्यक्षाचें पेटलां. पेडणे पालिकेची मंगळारा खासा बसका आपयल्ली. नगराध्यक्ष दोतोर वासुदेव देशप्रभू आनी विरोधी पंगडाचे 3 नगरसेवक बसकेक हाजीर आशिल्ले. सत्ताधारी पंगडाचे 6 नगरसेवक ह्या बसकेक आयलेच ना. नगराध्यक्ष आमकां विश्वासांत घेना म्हूण सत्ताधारी गटाच्या नगरसेवकांचें म्हणणें आसा अशी माहिती सुत्रांनी दिली. कॉल आउट केली. सीपीच्या वांगडचे कावन्सिलर कोणूच हांगा हजर नासल्या कारणान सीओन आनी सीपीन डिक्लेअर केले की आपलो कोरम जायना, आपूण एडजर्न करता मिटींग. जावंक ना आनी कित्याक नगरसेवक तुमच्या सत्ताधारी पक्षांतले येवंक ना? म्हाका खबर ना, मी गेले 4 दीस गोंयांत नासलेले. तांकां पत्रवेव्हार जाल्लो? पत्रव्यवहार जालेलो आसा, सगळ्यांक नोटिसीस पावलेले आसा. फुडली मिटींग? बहुतेक शुक्रारा किंवा फुडल्या सोमारा घेतले. कित्या खातीर एडजर्न केली सर? कोरम जावंक ना. कितले जाण आयले आनी कितले जाण उरले? सीपी धरून 4 जाण. 6 जाणांचो कोरम आसा. पेडणेच्यान प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर. पयल्या मॅचीत रॉयल वांगडून शॉक दिल्ल्या मुंबय एफसीन देख घेवन फेडरेशन कपांत पयलें जैत जोडलें. मंगळारा राती फातोड्ड्या स्टेडियमाचेर मुंबयन स्पोर्टिंग क्लबाक 1 गोलान मारलें. पयल्या जैतान मुंबयचो कोच खलीद जमील उमेदीन आसा. स्पोर्टिंगाचो कोच आलेक्स अल्वारीस म्हणटा ताच्या टिमीन मातशी उतबुतेपणां केली. तो चेंजेस आज आपने मैच जीता, it's a good goal. नहीं, चेंजेस हाँ, because इसी का परसों खेला मैच तो चेंज करने तो है. हाँ हाँ, और चेंज किया, थोड़ा क्लिक हो गया ना. फर्स्ट मैच अभी क्योंकि इतना नज़दीक नज़दीक है मैचेस, रोटेशन नहीं करेगा प्रॉब्लम, तो इसलिए किया. और फर्स्ट मैच ऐसा कि स्टार्ट ऐसा करता था तो आराम से इजीली होता, आराम से. पता नहीं फर्स्ट मैच क्या हुआ. Actually my mistake, maybe formation was not good, but this time they prove. Yeah, sometimes when we go hurry hurry, then you are bound to make mistakes. Two Bengal footballers in this signing, Sandeep Nandi and Vishut Shah. Yeah. What is the conditions with players? No, they came just 2 days before. So we have just, because they were feeling little weak, so just we have kept them there. Otherwise they are looking strong. Maybe for next match they will start. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.